Bagian kusaचे कुर्वे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया किती जकावंक फो झाले हालेलुया तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया कित्याक सुमी खरोच जीवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोन्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुम्ही दया केले त्याच्यामुळे अंकार मरी फात ससनाच्या जिनेसो संतोष आमकाला बसो कर म्हणून आम्ही मागता त्याच ख्रिस्ताच्या समय मरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या मुजरण्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुझे दबेन मुझे मोतूस वाडाय म्हाका राख सांभाळ सलय आमेन. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राज येऊन तुझी कशी सरकार जाता तशीच या संसारात जाऊन आमचो दिसपडतो ग्रास आमकादी आणि आम्ही आमचे चुकलेले आंबुक्षिता तशी आमची पदका बगोस आणि आमका ताणे पडो दिनाका पूर्ण वाईटांतले आमका निवार. बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या भगतचनू या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिता आसतना ताका आमी स्तुती करता आसतना आज आयताराचो दीस जावन आसा. आयतारसून भाग्यवनपणी सांबाळ. आज प्रत्येक आयतारच्या दिसा देवाक आज आमी अर्घा दिवया कित्याक एकूटाम जावन आमकां जण एकला तो सांगाता मेळोवन आसा. आज उतार देवाचे म्हणटा की साम चॅप्टर 72 वर्स 12 कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतालो. आदार नातल्यांक तो पावतालो. आदार ना म्हणल्यार आदाराक येता म्हण कोणें आमकां प्रॉमीस कर आदाराक येना आसतना आमकां सण सोडला जावं फुडो. आज तुमच्या कुटुंबाक तुमच्या भुरग्यांक आज तुमच्या कुटुंबाच्या सण्यांक तसो देव आदाराक येतालो आनी तसो देव तुमच्या कुटुंबाक आदार दितालो. ह्या आयताराच्या दिसा आमी कुटुंबा सांगाता मागणें करूंक जाय. मिसाक वेचे जावं फुडो कुटुंबा सांगाता आयताराच्या दिसा आमी सोम्याक भेटयलेलो दीस जावन आसा. त्या खातीर ह्या आयताराच्या दिसा आपुरबायन मिसान सांगाता मेळोन भाग घेवचो दीस जावन आसा. येवक्रिस्तांत एक जावचो दीस जावन आसा. जावं फुडो डेली मिसा तुमकां वचूंक जायना कामार बिजी आसता जावं फुडो एक आयतार सोन तुवें भाग्यवनपणी सांबाळूंक जाय. तोय दीस चड फावटी म्हज्या मगजच्यान आमच्या कामांतूच आमी आसता तातूंय बिजी आसता. एक दीस आयतारा दीस येवक्रिस्त सांगाता आमी सांगाता मेळून त्या जेजूक आराधन करून ताचे उतार आयकून जिवंत उंड्याच्या रुपार आसता जेजूक आमच्या जिबेर घेवन आमच्या काळजांत ताका स्वागत करचो दीस जावन आसा. त्या खातीर आयतार सोन भाग्यवनपणी सांबाळ. आज मागीर आमी कुटुंबा सांगाता वेळ आसा त्या वेळा काकुतीचो तेच करा ना कुटुंबा सांगाता टायम आसता. आयच्या दिसा सांजेर खंय भोंवंक वचता सांजेर घरा येवंक आनी बऱ्या रितीन आमोरी मागणें करून थोडे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करा. एटलिस्ट तुमकां आयतार एक दीस म्हणी वो आपुरबायन खस करूं वेळ आसा. कुटुंबा सांगाता भुरग्यां सांगाता येवक्रिस्ता थंय आमी एक जावन आसूंक जाय. आज देवाचे उतार म्हणटा की आमकां साम 72 वर्स 12 कित्याक ताका उलो मारतल्यांक गरीबांक दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो. आदार नातल्यांक तो पावता. आज तो जेजू आमच्या आदाराक आसा आमच्या सांगाता आसा. आज तुमी थारोवंक जाय हो दीस आयताराचो दीस हांव भाग्यवनपणी सांबाळटा. मिसाच्या बलिदानान म्हज्या भुरग्यां नेगी भुरग्यांक घरांत न्हिदोवन रावूंक सोडचें आनी आमी एक मात्र मालगाड्यांनी मिसा वचूंचे न्ही. भुरग्यांक आमी शिकोवंक जाय. पुता आयताराचो दीस भाग्यवनपणी सांबाळूंक जाय. हे मिसाक आमच्या सांगाता इम्पॉर्टंट म्हज्या मोगाचें मीस आमी उरल्या कडेन खंय वयताना भुरग्यांक वेगी उठयता आनी धाडटा. आज प्रत्येक आसतना आमी हर एका आयतारा भुरग्यांक जागोवंक जाय. प्रत्येक दोतोर न्ही की मिसाक आयतारसून भाग्यवनपणी सांबाळून भुरग्यांक आमी शिकोवंक जाय. आज आमी देवा अर्घा दिवन
हे गायन म्हणटा आसतना आज मागया आमी सोम्या तुजी कृपा तुजी काकूत म्हणजे कुटुंबाच्या सहज सान्या ते देवन येऊ दी तुजी दैवी सकत म्हणजे कुटुंबाचे वळून येऊ दी सोम्या आज भाग्यवनपणी सांबाळूं तुका स्तुती करूं तुका आराधन करूं हो दीस आमचो योग्य कर म्हणून ह्या गायनाद्वारे आमी सांगता म्हणून म्हणया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मोनाखाती येशूच्या मनाखाती हालेलुया गाऊन स्तुती करूया हालेलुया गाऊन हरसिया. हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती परत म्हणया गीत गाऊन स्तुती करूया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मोनाखाती येशूच्या मनाखाती हालेलुया गाऊन हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गाऊया स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गाऊया स्तुती गाऊया गीत गाऊन गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मोना खातीर येशूच्या मनाखाती हालेलुया गाऊन हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती बातक्यांचो मोग ताणें केलो वाक्यासमोर ताणे केलो आमच्या खातीर तो कुरसार मेलो तो कुरसार मेलो बातक्यांचो मोग ताणें केलो वाक्यासमोर ताणे केलो आमच्या खातीर तो कुरसार मेलो तो कुरसार मेलो बातकातां पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची स्तुती ताची गांवच्या तयार बातकातां पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची स्तुती ताची गांवच्या तयार केलो गीत गाऊन गीत गाऊन स्तुती करिया सुम्या वाकण्या दिनवासिया येशूच्या मनाखाती अगळसिया आमी त्या जेजूक हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची दोन्ही हात वयर बरे सकाळ तक स्तुती कर म्हणया हालेलुया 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 अर्गा तुका धन्य महिमा तुका वाकणे तुका अर्गा तुका बापा अर्गा तुका जेजू अर्गा तुका पवित्र आत्म्या महिमा तुका बापा महिमा तुका जेजू महिमा तुका पवित्र आत्म्या आयचो दीस तुम्ही सोलो मरून आसा सुम्या तुका वाकणी बोधबी सुम्या तू वर्तो आणि वर्तो जावन आसाय तू तुझ्या आपल्या राखताय सांभाळताय तुझ्या प्रिया सुद्धा मोकार नसाय अरे विघ्न अनवरत सदा नीत आमकां तू राखून आसाय वाकणी स्तुती बोधबी जेजू हालेलुया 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 हे सकाळच्या वेळार त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवन हांगासली दोन टेस्टमनी आमी आयकूं ह्या वेळार Praise the Lord, हांव रियोना मँगलोर टावन साबार तेंपा टावन हांव म्हज्या परिक्षेक तयारी करनासली आनी ह्याच खातीर हांवें पिटिशन बरयलें आनी म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव बऱ्यान सदांच रिपीट करनासली आनी वर्डाच्या भितरान म्हाका बऱ्यांतले बरे ग्रेट फावो केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजा टावन अर्गां दितां. तशेंच म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या संद्यांक मागले सर उपकारी फावो जाल्यात. हे देव वर्डा जप केल्ल्या आमच्या सर्विसपरा देवाक आमी काळजा टावन अर्गां दितां. तशेंच आमच्या खातीर सदांच मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सर बरें मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. अर्गां तुका सोमियान जेजू ओगलाप तुका सोमियान जेजू महिमा तुका सोमियान जेजू. हांव कातारतान उलयतां. देवान म्हाका केल्ल्या ओड अजापा खातीर म्हजी साक्षांव दिवंक आशेता. फाटल्या वर्सा म्हज्या तोंडार मस्त वायट पॅचेस पडुल्ले आनी अशें हांव मस्त टेन्शनार आसलो कित्याक म्हाका खंयी भायर वचूंक आनी परत जायनातलें. म्हळ्यार सट्टां विचारतलें एक आलें जाल्यार तुज्या तोंडार कशें वायट पॅचेस पडल्यात म्हूण विचारतलें. म्हाका तें सट्टांनी सांगून म्हाका मस्त पुरो जाल्लें कित्याक धाकटेरा की तें फायंड आवट करूंक जावनातलें कशें ते वायट पॅचेस पडल्यात म्हूण. आनी म्हाका खंयी भायर वचूंक एक तर बरें जायनातलें. देखून हांव घरांत आसतालो आनी मागतालो. तशें आसता म्हज्या काजनाच्या न्हवऱ्यान म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें प्रेयर लिंक धाडलें. तें हांवें आयकूंक सुरू केलें आनी हांवें पिटिशनी धाडलें. ब्रदर प्रकाशान ताच्या पंगडान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव सदांय रिपीट करनासलो आनी ताचे उपरांत कंटिन्युअसली हांव दनपराच्या मागणी हांव आयकतालो आनी जेजू लागीं मागतालो तुका वय जाल्यार म्हज्या तोंडा वयले वायट पॅचेस पुरो गूण कर जेजू म्हूण. सांगाताच त्या वेळार म्हाका गांवाक वचूंक केल्लें आनी थंय हांवें वखाद केलें
आणि देवाच्या दयेन देवाच्या काकुलतीन म्हज्या तोंडार आशिल्ले वायट पॅचेस पुरो सावकास नपय जावन आयले आनी आतां संपूर्ण रितीन हांव बरो जाला. देवाक हांव अर्गां दितां हे वडा जप म्हणजे थंय केल्ल्याक. अर्गां तुका सोमिया जेजू, ओगलाप तुका सोमिया जेजू, महिमा तुका सोमिया जेजू. तशेंच म्हाका देवाक चड लागीं येवंक कुमक जाल्यार ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोमिया जेजू, ओगलाप तुका सोमिया जेजू, महिमा तुका सोमिया जेजू. या सकाळच्या वेळार 5 बसवणी आमी जण एकले सांगात म्हणून म्हणया वेळार साम चॅप्टर 27 वर्स 1 सर्वेस पर म्हजो उजवाड म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय. साम चॅप्टर 18 वर्स 28 सर्वेस परातूंच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. साम चॅप्टर 34 वर्स 18 दय सणलेल्यांक सर्वेस पर लागीं आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. प्रवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3 तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुजी येवजण्यो सुफळ जातल्यो. साम चॅप्टर 80 वर्स दळभराच्या सर्वेस्पर आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखा म्हणसो परजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली. आयताराच्या दिसा आमकां जण सुटका सडवण तसो जेजू फाव करून दी. ताच्या मोगा लागीं आमकां तो एक कन्न दवरून दी. परत 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वेळा. हांव पयल्यान पयलें म्हज्या धन्य देवाक अर्घ दितां. हांव म्हज्या पुताची टेस्ट दिन आशेतां. म्हजो पूत पयर शेनवारा सांजे 4 वरांर भायर बसून आसलो. ताच्या लागशिल्ल्यान एक विकार सरप आमच्या घरा भितर आयलें जाल्यारय आमी भियोंक ना. ब्रदर प्रकाशान दिल्लें देवाचें उतर इसाया 41 वर्स 10 भियेनाका कित्याक हांव तुजे सगळे आसां. घबरार नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका गोठे दितां, हांव तुका आमुसो दितां. म्हज्या सयतेवन उजव्या हातान तुका सांबाळटां. हे वर्स रिपीट करनासलीं. इतल्या व्हडल्या अपायांतले राखून व्हेल्ल्या धन्य देवाक अर्घ दितां. आमच्या पासत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक पवित्र आत्म्याचे सकत देंवन येवं दी म्हूण मागतां. थँक्यू जिसस, प्रेज जिसस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां ताणें केल्ल्या येद्या व्हड्या उपकारा खातीर. हांव लिल्ली थानातावन म्हज्या फॅमिली फ्रेंड मरिना आनी जेम्साची साक्ष दिवंक आशेतां. मरिनाक आनी जेम्साक काजार जावन 8.5 वर्सां जाल्यारय भुरग्यांचें देणें फावो जावन येतलें. हांव हें मागणें मेयाच्या 2021 आयकोन आसा. हांवें ब्रदर प्रकाशाक तांचे पासत मागोवंक पिटिशन घाल्लें आनी ताणें म्हाका जेनिसस चॅप्टर 18 वर्सेस 14 आनी 1 सॅम्युएल चॅप्टर 1 वर्सेस 17 रिपीट करूंक सांगलें. हांवें तें वर्ड ऑफ गॉड मरिनाक धाडलें आनी रिपीट करूंक सांगलें आनी हांव तें सदां तांच्या पासत रिपीट करते आसली. जुनाच्या 5 तारीखेर ब्रदर प्रकाशान सांगलें जून 6 तारीखेर भुरगीं नातलेल्या भुरग्यांचें देणें फावो जावच्या खातीर विशेश मागणें आसा म्हणून. हांवें मरिनाक मॅसेज घाली आनी दुसऱ्या दिसा मागण्यांत जॉयन जावंक सांगलें आनी तांकां मागण्यांचें लिंक धाडलें. मागणें आयकूंक सांगलें. ती मागण्यांत जॉयन जाली आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते आसली. अशें आसता नोव्हेंबर 3 तारीखेर मरिनान म्हाका फोन केलो आनी सांगलें आंटी हांव गुरवार आसां आनी म्हाका 3 म्हयने जाले म्हणून. म्हाका संतोशान उतरान सुटाना जाली. येदें वडाजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देवाच्या उतरांचेर कितली सकत आसा म्हणून शिकयल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं दी आनी देवाची धाराळ आशिर्वादांनी भरोवन दी आनी ताचें मीस हांव संवसारभर विस्तारून दी म्हणून मागतां. आज 12/5/2022 मरिनान भलायकेवंत चेड्या भुरग्याक जल्म दिला. देवाची विंसणार आशिर्वादां त्या कुटुंबाचेर आसूं दी आनी त्या भुरग्यांची आनी आवयची भलायकी बरी उरोवन दी म्हणून हांव सदांच जेजू लागीं मागतां. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, आलेलुया आलेलुया आलेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार म्हटवो नियाळ आमी करया. साम चॅप्टर 25 वर्स 3 आपुरबायेचें उतार जावन आसा पळया. तुजेर विस्वास दवरता ती निराशी जावची नात पूण कारण नासतना विस्वासघात करतात ते निराशी जातले. परतून पळया तुजेर विस्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना. आज आयताराच्या दिसा त्या देवाचेर आज विस्वास दवरता खंडीत जावन आमी निराश जावचे ना. विस्वास दवर म्हज्या मोगाचे न्हू. पळया तिसरो उपादेश एक्सोडस चॅप्टर 20 वर्स 8 पळया वर्स 8 तिसरो उपादेश. साबतुचो दिसाचो उगडास दवर आनी तो बागेवनपणी सांबाळ. 6 दीस तुवें वावर करयेत आनी तुजें सगळें काम करयेत. 6 दीस तुवें वावर करयेत
सगळें काम तुवें करीत पण सातवो दीस पूण सातवो दीस सर्वेस्पर तुज्या देवाक समर्पिल्लो साबत. त्या दिसा तुवें कसलेंच वावर करचो न्हय. जावं तुज्या पुतान, जावं तुज्या धुवेन, जावं तुज्या साकरान, जावं तुज्या साकरणीन. या तुमी हांगा वाचले जाल्यार तुमकां कळटा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज इतलेच मोठो एक नियाळ जावन आसा. आयतार सोन आमी बागेवनपणी सांबाळून जाय. फर्स्ट. दुसरें, आयतारच्या दिसा आमी मिसाच्या बलिदानान भाग घेवंक जाय. तिसरो पावंडो, म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या भुरग्यांक आयतारच्या दिसा मिसावेची संवय करूंक जाय. कित्याक जायते भुरगे लेट न्हिदतात, सकाळीं उठना कितले कंप्लेंट्स आसा, कितले लोक फोन करता, ब्रदर आमची भुरगीं मिसा वचनात. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी मोगान सांगया, पुता पळय आयतारचो दीस देवाक समर्पिल्लो दीस, हो एक दीस तुवें म्हजे उतार आयकोवंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू, आपूर बायन एका तरणाट्यान एक घडीच सांगलें की ब्रदर हांव संडे मिसाक वचनातलो. आनी संडे मिसा वयता आसतना कठीण म्हाका बेजार जाय. 1 घंटो 15 मिनटां म्हाका बसपाचें म्हाका जायनातलें. कठीण पुरो आसतना भोगल्या बरी जातालें. त्या खातीर हांव कशें चुकोवन घेतालो. आनी मम्मी तुमचें मागणें आयकताली. आनी मम्मी पयलें म्हाका घेतालें म्हणटा मिसा वचो न्ही. हर एक दिसा ती शाउट करताली आनी म्हज्या रागार जाताली. आनी हांव जिद्दी, हांव चड तिच्या रागार जातालो. ब्रदर थोड्या दिसान म्हज्या मम्मीचे चेंजीस. मम्मीन म्हणचें पुता कितेंय विचार हांव तुका दिता, बट तुवें आयतारा मिसा वचूंक जाय. तिचे मोगाचें उलोवणें पळोवन म्हजें तें कितें बदलावण येवंक सुरू जाली. एक दीस ती म्हणाली पुता आज तुवें कितें जाय, कितें रांदीचें. हांवें सांगलें मम्मी म्हाका बिरयानी लायक. ताकाच म्हणाली पुता बरी बिरयानी रांदून दिता, बट म्हजें एक तुवें उतार आयकूंक जाय. आज म्हजें सांगात तुवें मिसा येवंक जाय. सडनली भुरगो एकदम चेंज जालो आनी तो मम्मी सांगता मिसा केलो. आनी भोव अपूर्वेन त्या दिसताणें मिस आयकले. तो म्हणटा की म्हज्या मम्मीचें मागणें, म्हज्या मम्मीचें हे भक्तीपण आनी तिचे मोगाचे उतार म्हजी आळसाय, म्हजी बेजाराय ना पयस जाली. ब्रदर आतां एवरी संडे मिसा वता, मात्र न्ही वीकडेसान ती टायम आसता वेळार 3 फावटी 4 फावटी मिसा वता. आज म्हाका एवकरिस्त चड मोगाचो जाला. म्हाका ते जेजूक जिबेर घेता आसतना एक दैवीक सकत हांव अनुभव करता. डिफरंट. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आमी झगडे करन, बोब मारन म्हज्या मोगाचेर आमच्यान कांयच जायना. आमी मागया आमच्या भुरग्यां खातीर पयलेसो आमी वडिलां आयताराचे कायद्याचें काम मिसाक वयचें, मिसान भाग घेवचें. आयताराक आसतो वेळ थोडो वेळ खर्च करया मागण्यान. म्हज्या मोगाचे न्हू, आयतारा दिसा दनपाराचे सांजेचे कुटुंबां सांगाता जेवा एकामेकांड उलय शेअर करा. हांव इस्रायल आसतो जायतीं वर्सां, ते तांचे शाबत भोव आपुरबायेचे शुक्रार सांजे जावं शनवारा सांजेर हांवें जायते कडेन सांगलां. म्हज्या मोग शाबताक ती उडो मरता आसतना सांगाताय टेबलार ती आपल्या आवय बापायच्या घरा वेतात आनी सांगाता पयलें सांगता आमी ह्या सन शुक्रार तुमगेर येता शाबताक म्हूण तांकां ना जाल्यार हांगा आपयतात. बरें टेबलार सांगाता जेवण करचें, तेणी शेअर करचें, देवाक अर्घा दिवचें, सिनोगोगाक वयचें. कितलें अपुरबायेचें. म्हज्या मोगाचें न्हू, एक दीस आमच्या कुटुंबां सांगात आमी खर्च करूंक जाय. उरला टायम सगळे बिजी आमी जावं फुडें वय आमकां कामाची गरज आसा. इवन भुरगीं कामाक वताना आवय बापूय विंगड आसता, कामाक आसनांत विंगड आमच्यान कम्युनिकेशन आसता, आमच्यान जायना सांगाता मेळूं जाल्यार आयताराची एक दनपार जावं दी, इवन सांजेर जावं दी, तुमी एक ट्राय करूंक जाय. सांगाता मागणें करूंक, सांगाता बसून जेवंक, तो मोग वांटून घेवंक, एकामेक संबंद आमी घट करूंक, हर एक दिसा ते देवा लागीं आमी आदार मागूंक जाय. परतून पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, देवाची उतार म्हणटा की आमकां साम 25:3 आपुरबायेचे उतार जावन आसा. आज आमी सकाळच्या वेळार विसरून घेतले उतार. पण देवाचे उतार म्हणटा की आपुरबायन तुजेर विस्वास दवरता ती निराशी जावची ना. हर एका आयतारा आमी पूर्ण आमच्या कुटुंबां सांगाता देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय. पण सगळो हप्तो देव आमकां चलोवन व्हरता. तुज्या ऑफिसांत गे म्हज्या भुरग्यांनू तरणाट्यानू ह्या मागण्या आयकता जाल्यार हर एका आयतारा आमी कुटुंबां थंय रावया, कुटुंबां सांगाता रावया थोडो वेळ आनी कुटुंबां सांगता मागणें करया. सगळ्या हप्त्या खातीर मागा, कुटुंबां सांगाता सगळो हप्तो तुमकां देव चलोवन व्हरूं दी.
तुम्ही ऑफिसाक वता आसतना, तुमच्या कामात आसतना जावं फुरो खंयची मांडोळ तुम्ही हाताक घेतला, आज कुटुंबा सांगता मागा, खंडीत जाऊन तो देव तुमकां आशिर्वादीत करतलो. परतून या की तुजेर विस्वास जो तो निराशी जावची ना, तर तुजेर विस्वास जो होता ती कोणूच निराशी जावची ना. साम चॅप्टर 73 वर्स 23 पळय. साम चॅप्टर 73 वर्स 23. तरी हांव तुज्याच सोवे रावता, तरी हांव तुज्याच सोवे रावता, तूं म्हजो उजवो हात धरताय. प्रत्येक कीर्तनकार म्हणटा की तरी हांव तुजेच सोवे रावता, तूं म्हजो उजवो हात धरताय. हर एक असो देव तुजो हात धरून तुका चलयता. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी हर एक दिसा देवाच्या मोगाचो अनुभव करीचे. कशे आमी एकामेका ते मोगान आसूंक जाय, एकामेका ते मोगान जिवंक जाय. आज आयतारचो दीस आमकां शाबतचो दीस, विशेवाचो दीस, एकामेका ते मोगान जिवचो दीस. कोणी पिडेस तांकां पळोवंक वचा, जावं फुडें वाड्यार जमत आसा, त्या वाड्यार जमत भाग घेया, वाड्यार जमत देवाची तो शेअर करा, एकामेका लागीं परस्पर संबंध दवरा. खंडीत जावन देव त्या सुवातेर काम करता, त्या सुवातेर काम करता. देवाचे उतार म्हज्या मोगाचे वांटून घेता आसतना, वाड्यार जमतीत मेळटा आसतना, पिडेस्ता भेट दिता आसतना, आयतार दिसा ल्हानशी तुमी मांडावळ दवरा. हर हप्तोभर तुमकां पिडेस्तां भेट दिवंक जायना, कुटुंबा समेत वचा, एका सुवातेर पिडेस्तां भेट दिया. कश्ट नासल्यांक मेळा. आज आयतारचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो, आशिर्वादीत जाल्लो, बेसामानी भरलो जावं दी. आज देवाक समर्पिल्ल्या दिसा आमी त्या देवा सांगाता रावया. कित्याक म्हणल्यार त्या देवाक एक जावन रावया. तो आयचो दीस बागेवनपणी आमी सांबाळया, ताचे थंय एक जावन रावया. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. सगळे पेडिशनां गरजो आमी सोमेच्या हातान समर्पीत करया. मोगाळा जेजू, प्रत्येक तर आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. कितले आयताराच्या दिसा जावं आमी व्यर्थपणी होगडायला. हो आयतारचो दीस बागेवनपणी सांबाळूंक, तुजे थंय एक जावंक, कुटुंबा सांगाता जेवंक, कुटुंबा सांगाता रावोंक, आनी प्रत्येक येवक्रिस्त थंय एक जावन जिवंक आज आमकां कृपा बोळ लाभय. आमची आळसाय, अस्कतकाय, असमाधान, बेजाराय, निराशपण नापयस कर जेजू. बरी भलायकी, आज माया मोगान जिवचे देणे, पवित्र आत्म्याची फळां आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या सरसन्याचेर, भुरग्यां बाळाचेर देवय जेजू. सोम्या जेजू, आमच्या भुरग्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. आमच्या घराबे जावं दी आज मागण्याचे, आमच्या घराबे जावं दी देवासपणाचे, आमचे घराबे जावं दी तुज्या मोगा लागीं एक जावन आसले, तुज्या कृपेन भरले. सोम्या तूंच आमच्या सांगाता राव, तूंच आमच्या सांगाता जिये. सगळ्या वायटांतून आमकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज शाबतचो दीस, आयतार सण बागेवनपणी सांबाळ. तुमचो दीस फळादीक जावं दी. ती कुशालकाय, ते समाधान, माया मोग तुमच्या कुटुंबांतल्या सर सांद्यामध्ये देव ती देणी फावो करून दी म्हणून आज आमी तुमच्या खातीर मागता. बेसांवाचो आशिर्वादाचो आयतार तुमकां जणेकला फाव जावं दी. आमेन. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू, देनपरां सांगाता मेळोन ह्या पवित्र आत्म्याच्या नव्यानाक तुमी भाग घेया. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव विल्मा कोडयाळतान उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशिता. ताणें 10वे क्लासीन शिकून बऱ्या तरान शिकून पास जावचे पासत हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. ब्रदरान ऑर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें कंटिन्यू सांगून आसली. म्हज्या पुतान फर्स्ट क्लास मार्क काडल्यात. हांव काळजातां देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, वगलाप तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव दुबयतावन म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेतां. थोड्या दिसा पयलें म्हज्या न्हवऱ्याक अचानक म्हणल्यार बरी पाटीच्या कण्यान दूख पडली. ती दूख पाटीच्या कण्यातावन पेंगटाक तशेंच पांयाक रेडिएट जावन कठीण दुखेन तो वळवळतलो. ताका बसोंक या कामाक वचोंक जायनासलें. आमी डॉक्टरा कडच्यान गेल्या, ओकोती केलें आनी तशेंच 3-4 फिजिओथेरपी केलें. कांयच बरेंपण जालें ना. हांव सबार तें पतावन डिवायन मर्सीचें मागणें आयकत आसां. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन ग्रुपाक पिटिशन बरोवन गेलें. तशेंच तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. आमी सदांच रिपीट करते आसले हांव तशेंच सांगत आसा ट्रिटमेंट करते आसले हांव. आतां अजाप म्हणल्यार बरी तो कंप्लीट गूण जाला.
आनी तो नॉर्मल आसा. इतलें व्हड अजब केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां बावडटां. तशेंच ब्रदर प्रकाश सर सांगात्यांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव एनी फ्रॉम बॉम्बे. पयले सुवातेर हांव धन्या देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां आमकां दिल्ल्या सगळ्या देण्या पासत. सुमार 1 वर्सा थावन हांव 3 टायमाचे मागणे आयकतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका जायत्या दिसां पासून हेअरफॉल आनी डॅन्ड्रफ प्रॉब्लेम आसलो. जायते ऑयल शॅम्पू यूज केले पूण कांयच गूण नासलो. हांव सदांच देवाची उतरां जेरेमिया 17:14 म्हाका बरोको सर्वेस परा आनी हांव बरी जातली रिपीट करीत आसताली. तशेंच साम 51, साम 91 आनी साम 121 सदांच रीड करता. आतां धन्या जेजून म्हाका बरें केलां. म्हजो डॅन्ड्रफ आनी हेअरफॉल प्रॉब्लेम गूण जाला. तशेंच 8 दिसां थावन म्हजो लेफ्ट लेग पेन जाय आसलो तो पूण एकदम बरो जाला. तशेंच 2 वर्सां कोरोनाच्या काळांत देवान आमकां आनी आमच्या घरांतल्या हर एका सांद्याक सांबाळ्ळा. आमकां बरी भलायकी दिल्या. सगळ्यांच्या वावराचेर बेसांव घातला. सगळ्यांचो प्रवास सुखाचो केल्या पासत धन्या देवाक काळजांतल्यान अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी कोंकानी टिमाचे पूण उपकार आठयता. थँक्यू जीजस. प्रेज जीजस. लव यू. गान तुका सुमया जेजू होगलाप तुका सुमया जेजू. हांव बेलतांगडीतावन उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. आमच्या काजार जानेवारीच्या 6 तारखेर आशिल्लें. तशें जाल्ल्यान म्हजो घोव इस्रायलांत काम करतलो. त्या देखून तो गांवांक येवचें म्हूण जाल्यार ताणें रिलिव्हराक करनी येवचें पडटलें. तशेंच ताचे कडेन ग्रीन पास नासलें. अशें आसता आमी प्रकाश ब्रदराक पिटिशन धाडलें आनी आमी सदांय वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतल्या आनी ताका फावो त्या वेळार एकली रिलिव्हर तशेंच ग्रीन पास मेळ्ळें. तशेंच आमचे काजाराचे हर एक कार्य बऱ्या तरान जावंक हांवें पिटिशन धाडलें आनी आमी सदांय वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतल्या. एका जपा बरी आमी चिंतिल्ल्या की वट्ट्या मापान देवान आमच्या हर एक कार्याचेर बेसांव घालून बऱ्या तरान खंयचीय सडदोड नासतना प्रत्येक जावन ह्या कोरोनाचे खंयचेय अडकळ नासतना बऱ्या रितीन आमचें कार्य जालें. देखून हांव काळजांतल्यान देवाचो उपकार बावडटां. हांव उपकार बावडूंक आशेतां प्रकाश ब्रदर आनी तांच्या टिमाचो. अर्गां तुका सुमया जेजू.